फॅमिली. तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळींनी बरी आसतली म्हणून. तर ते आता हांव नासला कामाक वचूंक आनी आमचो स्टिफन आसे तो म्हाका मातशी हेल्प करूंक लागला. म्हणल्यार तुमकां खबर आहा न्ही च्या बिणी कोण दिता तो. आनी म्हाजो मातशें डब्बोय मातशें प्रिपेर करून दिला तेणें, म्हणल्यार घालून बिलून दिला. ओके, म्हणल्यार रांदप आसलेले काल सांजेर केलेले तेच घेवन वयता. आनी आतां तेणें मातशें म्हाका हेल्प केला, कितें उडयलाय दिसता पुसूंक लागलाय असो. होय रे. हां ओके ओके. गुड मॉर्निंग सांग सिया. हॅलो गुड मॉर्निंग. कशी आहे तुम्ही? तुम्ही सगळी बरी आसतली. हय. आनी तो मातशें हारीन हा, म्हणल्यार आज न्ही म्हाका बेगीन वचूंक जाय. आनी कित्याक बेगीन वचूंक जाय तें हांव तुमकां कारण बसून सांगता. बिकॉज आतां टायम ना आमचे कडेन. फटाफट न्ही आमी च्या पिवन घेताय आनी वयताय. ओके. तर गायज आतां निकोळ्ळाय कामांक आनी आतां टायम कितलो जावंक लागला जाणा? 8:20 अरावंड 8:20 जावंक लागलाय. आनी आज हांव बेगीनूच निकोळ्ळा, नाजाल्यार सद्दां अशें न्ही 8:45 अशें निकोडटा. पूण आज न्ही बेगीन निकोळ्ळा. आनी कित्याक निकोळ्ळा तुमकां हांवें सांगला न्ही, मातशें ब्रिफली तुमकां सांगला हांवें घरानूच कित्याक तें. आनी डिटेलान न्ही हांव चिंता सांजेर येवन सांगतलें, म्हणल्यार आतां न्ही चड घाई आनी घायन सांगप बरेंय जायना तें, म्हणून सांजेर येवन बरे भशेन सांगता. ओके. तर चले आतां मेळया म्हणटा तुमकां. आनी ते आमचो स्टिफन बसलाय थिंगा. आनी वोत हा बरें आनी ते वोत हा पूण थंडी तितली हा. म्हणल्यार कितली हा कोण जाणा, चेयला कितली डिग्री हा ती. 3 दाखयता. आनी कालूय बरीच आसलेली थंडी न्ही रे. हय. आतां दिसान दिसांनी वाडीत वयतली म्हाका दिसता. हय. आनी स्नोय येवपाचो हा म्हणून सांगूंक लागलाय ह्या विकान न्ही रे. ह्या विकान की केन्ना? विकेंडान वेनसडे फाल्यांच आहा मागीर. हय. देखून इतली म्हणल्यार टेम्परेचर ड्रॉप जायत हा. सडनली येतलो तो. आवय दोळ्यार न्ही वोत मारूंक लागला गायज. तर चले मेळया म्हणटा तुमकां. ओके, सांजेर मेळया. बाय. आतां आमी येयली, म्हणल्यार हांव येयले कामासान आनी येवन न्ही फ्रेश जाला. आनी आतां हिंगा मातशें न्ही आमचें नुस्तें फ्राय कोत्ता. आज आमचे स्टिफनान न्ही जायते दिसाचे उपरांत हें हाडला, कितें जाणा, बोंबील, म्हणल्यार ओले बोंबील. आतां तुमी सांगतली ते दीस तर तुमी फिश मार्केटान गेलेली तेन्ना हाडूंक ना गाय. तर तेन्ना न्ही. हॅलो गुड इवनिंग. कशी आहे तुम्ही? वेलकम बॅक म्हणटा. हय वेलकम बॅक. म्हणल्यार सकाळी वेलकम ऑलरेडी केला न्ही, देखून सांगूंक लागला तो वेलकम बॅक म्हणून न्ही रे. वयचे गायज आमी न्ही अशें चिंतून घालनाय कापडां, म्हणल्यार आतां न्हांवन कोइन्सिडेंस जाता सारकें. आनी चड कोण न्ही केन्ना कोइन्सिडेंस जाता जाणा हांवें चेयला, म्हणल्यार जेन्ना आमी ब्लू घालताय तेन्नाच कोइन्सिडेंस जाता न्ही रे. हय. म्हाका उगडास लास्ट टायम बी हांवें तुमकां सांगलेलें तेन्ना आमी ब्लूच घायलेले दोगांयनी. आनी आतां न्ही अशें म्हाका शिंतीत येवंक ना. आतां तुमचे कडेन उलयता उलयता कॅमेरान दिसूंक लागलाय न्ही आमी दोगांय. तर शिंतीत येयलो म्हाका की दोगांयनी ब्लू घायला म्हणून. तर तेशें. आनी कितें सांगतालें हांव, बोंबील फ्राय करुया म्हणटा. ओके. तर से तुमी बरें हा बोंबील, म्हणल्यार स्टिफनांनी बरें फ्रेश हाडले. पूण से आतां टेस्ट करून पडटलें खरेंच बरें हाय की नाय तें. आनी फ्रेश म्हणल्यार एकदम फ्रेश न्हू हा, म्हणल्यार ते दर्यासान काडटाय आनी हाडटाय तसले फ्रेश न्हू. म्हणल्यार फ्रोजन आसताय पूण जायते दिसाचे अशें आसनाय. म्हणल्यार आज ट्युजडे न्ही हिंगा लागीं आमचे खंय फिश शॉप आहा थिंगा न्ही एवरी ट्युजडे फिश येता न्ही रे. म्हणल्यार फिशाचे लॉट येता. होय. तेणें एक पाटी दाखयलें. तर थिंगासान आज हाडला. तर आतां म्हाजें ऑयलूय गरम जावंक लागला आनी स्टिफन थिंगा रावंक लागला. हांव केन्ना ये टॉक मातशें पॉज कोत्ता आनी तिका नुस्तें घालता म्हणून. तर घालया म्हणटा गायज आमचे बोंबील. आनी हिंगा आहा आमची दाळ, बरी टेस्टी यम्मी मसालेदार दाल केल्ली हा. आनी तेजे बरोबर जावंक लागलें हिंगा प्लेन रायस. आनी हिंगा घालया आमचे बोंबील फ्राय करूंक, रवा फ्राय. बरें मोठे मोठे हाय ते. आनी आमचे स्टिशाचे न्ही हे ओले बोंबील फ्राय फेवरेट. पूण आज ते ना हिंगा खावंक. कसली खबरो आसूं दी नेक्स्ट टायम केन्ना खातले. ह्या पॅनान सगळें ऑयल हा ते सायडीक वयता. मागीर म्हाका गोडी गोडी तेका अशें हालोवन मदें हाडूंक पडटा तें. नाचलो पूण तुका कट्टर करी ला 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 ला
म्हाका दिसता आतां रातीक लागून न्ही म्हळ्यार डिनराक इतले पुरो आनी हे उरलेले आहा ते एका फ्रिजीन दवरून सोडटा आनी फाल्यां फ्राय करूंक जाता न्ही रे म्हणल्यार कशें जाणा ते गरम गरम फ्राय करून खायलेत न्ही बरें लागता न्ही रे चड बरें लागता नाजाल्यार ते आज फ्राय केले आनी मागीर उरले आनी मागीर फाल्यां दनपार आनी बरें इतली मजा येना तेन्ना कितें ना फ्राय करूंक जाय आनी खावंक जाय बोंबील ते नया आयटम हाडला तुवें दाखय हे स्वीट हा स्वीट हा ते खारी भशेन आसतले स्वीट खारी खारी आसता ते स्वीट खारी तेसले हा गायस ते न्ही रे बरें लागता ते मातशें ते कितें म्हणटा एग्जांपल हाडटाले ते होय तेजें कितें नांव बाकरखानी भशेनूच ते होय ते मातशें चड स्वीट आहा बाकरखानी इतलें आसना स्वीट मातशें आसता पूण हे तेज्या पेक्षा मातशें चड स्वीट आहा आनी हिंगा हा म्हाजी कॉफी वेट करूंक लागला तर हांव कितें करता जाणा मातशें नुस्तें थेयता आनी पोतून येता आनी बसता सुसेगाद आनी हांव तुमकां सकाळीं कितें सांगूंक वयतालें न्ही आनी मागीर चिंतलें सांजेरूच येवन सुसेगाद सांगता म्हणून तर आतां नुस्तें फ्राय केले उपरांत कॉफी पिले उपरांत बसता आनी तुमकां सांगता सुसेगाद ओके आनी पल हा म्हळ्यार ते आपले स्टडीज कितें करूंक लागला आनी हिंगा ते भायर काडूंक जाला न्ही म्हणल्यार आतां जावंक लागलाय 7 म्हणल्यार 7 जावंक नाय अजून आनी हा 7:45 जाली हा ते 7 जावंक नाय अजून सारकी आनी जाला बरोच काडूंक भायर म्हणल्यार हांव काम कोत्ताच न्ही थिंगा काडूंक जाता ऑफिसानूच तर गायज आतां फिश फ्राय जाली आनी म्हाजी कॉफी जाली आनी बसलां हांव हिंगा विथ पल्स आमचे थिंगा हॅलो गाईस कशी आहे तुम्ही तुम्ही सगळी बरी असतील म्हणून होय आणि सांगचे आजचो दीस कसो गेलो हाऊ आय से दॅट बरो गेलो होय आनी कितें सिंपल बरो गेलो म्हणपाचें हाऊ डू यू से एंड योर्स आनी तुजो कसो गेलो आनी तुजो कसो गेलो बरो गेलो बाय गॉड्स ग्रेस ओके आनी फाल्यांच्यान टायमार करपाचें ओके खबर आनी तुका या वी हॅव टू तर हांव तुमकां सांगूंक सोदतालें खबर ती एजस रिलेशनान आहा म्हणल्यार एका सांगताली न्ही आतां हांव बेगीन उठूंक जाय म्हणून कित्याक जाणा काल कितें जालें जाणा म्हाका न्ही म्हाजे एम्प्लॉयर्सान वॉर्निंग मेळ्ळें म्हणल्यार लेट पावलें न्ही हांव तर मातशें अशें म्हणटाय न्ही की बेगीन येवंक पडटलें आनी अशें तशें तर तशें वॉर्निंग मेळ्ळें आनी तेन्ना सान्नी म्हाज्या तकलीन मातशें आतां टेंशन आहा आतां कितें करपाचें कांय कळना म्हणल्यार कितें जाता जाणा हे पलाचेय न्ही टायमींग तोच आहा आनी म्हाजो हे कामाक वयपाचोय टायमींग न्ही तोच आहा आनी तुमकां खबर आहा न्ही म्हणल्यार स्टिफन पयलीं पलाक सोडून येता आनी मागीर म्हाका घेवन वयता कामाक केन्ना केन्ना न्ही म्हाका अशें लेट जाता म्हणल्यार 2-3 मिनीट अशें न्ही लेट जाता तर तेका लागून न्ही तेणें म्हाका काल आतां म्हणल्यार पयलीं न्ही 2 फावटी तेणें म्हाका सांगलेलें ओके तर काल न्ही तेणें म्हाका फायनल वॉर्निंग दिला म्हणल्यार काल कितें जालें जाणा म्हाजे कॉलिगाचे तेंय हॉलिडेचेर गेला आनी म्हाका ऑफिस उगडूंक आसलेलें आनी काल न्ही देखून हांव आनी बेगीन निकोळ्ळें कशेंय कोन्न न्ही बेगीन निकोळ्ळें म्हणल्यार पलाचे 12 वरूच निकोळ्ळें हांव बेगीन करून की पावतलें म्हणून एटलिस्ट कट तरी न्ही पूण न्ही कितें जालें जाणा बॅड लक काल इतले ट्रॅफिक आसलेले गायज आनी रावंड अबावट हा आमचे हिंगा मदें एक रस्त्यार पडटा थिंगा न्ही आनी तो व्हडलो रावंड अबावट आनी कितें जालें जाणा थिंगा रोड वर्क स्टार्ट आनी तुमकां पयलीं सांगलां न्ही खंय वयता थिंगा रोड वर्क खंय वयता थिंगा रोड वर्क हिंगा आनी मागीर न्ही ट्रॅफिक जाता जॅम आनी मागीर हे लोक पावताय लेट आपले खंय पावूंक जायचे थिंगा तर जायते फावटी अशें जाता तो रावंड अबावटाचे थिंगा जायते फावटी न्ही ट्रॅफिक जॅम आसता आनी मागीर थिंगाच न्ही आमकां चड टायम वयता आमचो तर काल कितें जालें तशेंच जालें आनी मागीर म्हाका न्ही ऑन द वे फोन येयलो एम्प्लॉयराचो की तूं येवंक ना म्हणल्यार तो लेट येता न्ही तो विचारूंक लागलो की तूं पावंक ना ऑफिसान आनी सांगलें ना हांव रावंड अबावटाचेर न्ही स्टक आहा म्हणून वॉर्निंगूय मेळ्ळा की तुका टायमार येवंक पडटलें नाजाल्यार मागीर खबर आहा तुमकां नाजाल्यार कितें तें तर तसली खबरो आनी त्या काल सान्नी देखून म्हाजे तकलीन न्ही टेंशन आहा तर देखून आज कितें केलें जाणा हांवें पलाचे पयलीं हांव निकोळ्ळें म्हणल्यार कशें जाणा हांव निकोळूंक जाता तेजे पयलीं पूण कितें मागीर पात्रांव म्हणल्यार स्टिफन म्हाका सोडून येतलो आनी मागीर पलाक वतलो म्हणल्यार न्ही मागीर पलाक लेट जाता आज तशेंच जालें तरी पसून न्ही हांव हाफ एन आवर बेगीन पावलें ऑफिसान वचून थिंगा बसलें आनी कितें करपाचें न्ही तर हाफ एन आवर बेगीन पावलें चिंतलें म्हाका स्टिफन पावयतलो आनी मागीर बेगीन वचून पलाक पावयतलो म्हणून पूण जालें पलाक लेट आनी आतां हांव चिंतूंक लागलां फाल्यांसान कितें करपाचें म्हणून कितें जाणा बसीचेय हांवें पयलीं ट्राय केलेलें
पूण आमचे हिंगासल्यान बस आचे म्हणल्यार म्हाजे कामा कडेन खंयची बस वयताचे ती केन्ना केन्ना न्ही चड सोत येता गायज म्हणल्यार कॅन्सलचेर कॅन्सल जायत रावता आनी तेजे भरोसर रावले न्ही मागीर तेन्नाय हांव लेटूच पावतलें चड करून तेसली खबरो देखून आमी चिंतलेले की आसूं म्हणून कारणूच वोसया म्हणून न्ही सद्दां देखून हांवें बसीचेय कॅन्सल केले तेन्ना म्हणल्यार बसीन वयपाचें कित्याक की बसीनूय लेटूच जावंक जाय मागीर फायदो आनी कितें म्हणून पूण आतां हांव चिंतूंक लागला आतां फाल्यां सावन कितें करूं म्हाजे कडेन 2 ऑप्शन आहाय येद्या पलाक बेगीन करूंक पडटलें आनी आमी 12 बोर निकोडया आनी अशें जायना जाल्यार मागीर म्हाका बसीन वचूंक पडटलें चेया बसीचे पोतून कसली खबरो ती म्हणल्यार कितें ना कितें वेळ तर काडूंकूच पडटलो कित्याक जाणा हे कामाचे हे आहा म्हणल्यार रिस्क अशें न्ही कित्याक की जाणा तुमकां युकेन न्ही सवाय करूंक जाय जाल्यार एक जाणाची सॅलरीन जायना गायज आनी आमचे न्ही मॉर्गेजूय हा म्हणल्यार बरेच व्हडले मॉर्गेज हा तर एकल्याची सॅलरी तो मॉर्गेजानूच वयता चडसान चड तो तेसली खबरो आनी मागीर एकल्याच्या सॅलरीन हे सगळे जावपाचे मॉर्गेज आनी सगळी बिलां आनी मागीर आमचे हे जेवणाचे खाणाचे आनी कितें अशें न्ही एंटरटेनमेंट बी हे सगळे एक जाणाचे सॅलरीन जावपाचे इतले म्हारगायेन आनी आतां 4-5 वर्सां जालां इतले कॉस्ट ऑफ लिव्हिंग कितले हाय जाला तुमकां तो खबरूच आसतली न्ही म्हणल्यार युकेनूच न्हू सगळे आख्खे संवसारानूच जाला कॉस्ट ऑफ लिव्हिंग हाय न्ही आनी आमी जेन्ना येयल्ले हिंगा 9 years पयलीं तेन्ना न्ही जायते डिफरन्स आसलेले म्हणल्यार जायते बरे आसलेले आनी आतां न्ही टोटली चेंज जाला म्हणल्यार चड सगळे कॉस्टली कांय हातीन कांय उरना गायज चयताय न्ही स्टिफनूय कामांक हा हांवूय कामांक हा पूण न्ही तुमकां बिलीव जाचें ना कांय उरना एट दी एंड ऑफ द मंथ न्ही कांय उरना म्हणल्यार मॉर्गेजान आनी बिलान आनी खावपाक बिवपाक हे सगळे हितून न्ही सगळे साफ जाता आनी तितून आनी म्हाजे कामाचे आनी कितेंय जाल्यार मागीर चड त्रास जावपाचे म्हणल्यार दुसरें काम सोदता म्हणल्यार टायम लागता न्ही तर मागीर त्या गॅपान चड मागीर डिफिकल्ट जावपाचें मागीर सवाय करूंक म्हणून न्ही कालसान हांव तें चिंततालें की ना कितें वेतोर काडूंकच पडटलो म्हणून देखून पलाक सांगला हांवें वेदर तूं बेगीन कर वेदर हांव न्ही फाल्यां सावन चयता बसीचे कशें कितें जाता तें आनी हे कितें म्हणटालें हांव तर म्हाजें न्ही तकलीन तेंच टेंशन आसलेलें म्हणल्यार कामाचें कांय जायना जाल्यार पुरो म्हणून बिकॉज इतले व्हडले मॉर्गेज हा तकलेर न्ही आमचे पयलीं न्ही जायते वर्सां पयलीं कोणें घर घेयलाचे तेमी बरी सुटली म्हणल्यार तेन्ना कितें मॉर्गेज रेट मातशें उणें आसलेलें आनी घराय न्ही मातशें सवाय आसलेली एज कम्पेर्ड टू टुडे तर पयलीं हिंगा कोणें घर घेयलाचे तेमी बरी सुटली म्हणपाचें आनी आमी तो आतां घेयले म्हणल्यार 1 वर्स देखून जावंक ना तर आमकां न्ही बरेच हे इन्स्टॉलमेंट बी बरेच पडटा तर तेसली खबरो आनी एक्चुली न्ही आमी कितले जेन्ना कोवीड स्टार्ट जालोचे तेन्ना आमी घर घेवंक सोदतालीं म्हणल्यार आमी प्रोसेसूय स्टार्ट केलेलो म्हणल्यार सोदपाचें आनी तेन्ना न्ही हांव पात्रांवाचे कंपनीन कामाक आसलेलें आनी कितें जालें जाणा हो कोवीड येयलो आनी मागीर न्ही कोविडाक लागून तेमी सगळ्यांचो अशें टायम बिणी अशें न्ही सगळें शफल करूंक लागली आनी म्हाका न्ही मागीर लेट शिफ्ट दिवंक लागली तर हांवें न्ही घेवंक ना कित्याक जाणा भुरग्यांचे लागून म्हणल्यार लेट शिफ्ट घेतले आनी मागीर एमी एकली आसतली घरान न्ही म्हणून आमचे चिंतून न्ही हांवें तें कामूच सोडलें गायज म्हणल्यार काम तर कितें आज ना फाल्यां मेळटलें पूण भुरग्यांची सेफ्टी चड इम्पॉर्टंट न्ही तेसले खबरो तर कितें जालें काम सुटलें म्हाजें आनी मागीर काम सुटल्यार आनी मॉर्गेज आनी खंय मेळपाची न्ही एकल्याची सॅलरी तर तेय आमी न्ही मागीर स्टॉप केलें घर चोवपाचें आनी मागीर कोवीड येयलो लॉकडावन आनी तें सगळें जालें मागीर तें आमी न्ही प्लॅनूच म्हणल्यार हें केलें स्कीप केलें घर घेवपाचें मागीर आत्तां घेवन खंय न्ही आमचें जालां आतां हे लास्ट फेब्रुवारीन तुमकां खबर आसतली न्ही हांवें सांगलां जायते फाटी तर तेसली खबरो आनी आतां इतल्या त्रासान घर जालां आनी मागीर कितेंय त्रास येयल्यार मागीर बरें न्हू न्ही म्हणून न्ही हांव मातशें सिरियसली घेवंक सोदतां हें म्हणल्यार तेणें अशें बेश्टें वयले वयर सांगलां म्हाका पूण तरी पासून न्ही मातशें सिरियसली घेयल्यार बरें म्हणटा मागीर आनी रिग्रेट करून फायदो ना न्ही तेसली खबरो तर चले आतां हे सगळें बडबड चड केलें हांवें आज आनी आतां कितें कोत्ता कांय करना आतां बोंबील फ्राय केले दाळ हा रायस हा तो जेवणाचे तो सॉर्टेड हा आनी आतां मातशें रावन न्ही जेया आनी न्हिदूंक वचया म्हणटा ओके आनी आजचो म्हजो व्हिडिओ म्हणल्यार म्हाजी बडबड लायक जालें जाल्यार लायक कराय शेअर कराय आनी आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब कराय आनी परतून मेळया एक न्यू व्हिडिओ टिल देन टेक केअर एंड बाय पली से बाय बाय गायज आनी फाल्यां सावन बेगीन कोत्तले की ना पल येस व्हेरी गुड